देऊया. गीत करूया जेजू मोगाच्या आज्ञा R15. Las únicas
जेजू मोगाचें आरती. आमची काळजां ताच्या मोगान लासून पेटूंक हो वेळ ताचे मुखार आमी सारूंक आयल्या. ही सांज खेरीत सांज जेजूच्या मोगान पेटपाची, जेजूच्या आख्यान उलपोन वचपाची, जेजूच्या मोगाच्या आख्यान उलपोन वचून होच मोग हेर सगळ्याक शिपडावपाची. हे सांजे आमचें मन आमचें काळीज घेवन, आमचें सगळें बळ आनी सोबती घेवन, आमचें चिंतनां आवंडे आमच्यो मांडण्यो सगल्यो ताचेच मुखार सोरपटून जेजू आमच्या सोडवणदाराक बापाच्या एकल्याच पुता आंकवार मरेच्या भुरग्याक, सांत जोकी आनी आनाच्या नातवाक, देवाच्या पुताक आमचो परनिपाट नमस्कार करून हो सोयेक आमकां फावो जाला. सगळ्या मनान, सगळ्या काळजान, सगळ्या बळान, सगळे सोबतेन आमची मान खोल बागावन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताक संवसाराच्या सोडवणदाराक आमी परनिपाट आनी नमस्कार करूया. जेजूक नमस्कार करूंक, ताका परनिपाट करूंक घडये आमी जायतीं जाणां आमच्या शेपाय शेमाय कडल्यान शिकल्या. जेजूचो उमो घेवंक, जेजूक मागणी करूंक आमच्या शेपाय शेपायन घडये आमकां शिकयल्या. आयज हे सांजे हे पवित्र वर आमच्या शेपाय शेमाय पासत आमी अर्पिता. बापा, आमच्या मोगाच्या शेपाय शेमाय तुज्या आशिर्वादान भर, तांकां तुजो आसरो फावो कर, तांकां बरी भलायकी दी. आमची शेपाय शेमाय जी सोंपून गेल्या तांकां सर्गीच्या राजान तूं घे. सगळ्या आमच्या शेपाय शेमाय तांचे कुशालकाये बरोबर ह्या वेळार जेजूच्या पांयाशी आमी उबारुया.
आमच्या शेपाय शेमाय बरोबर आमच्या शेपाय शेमाय पासत जेजूक भोजोवन आमची चालूच दवरुया आनी भजन गीत करुया. जेसू जेसू जेसू. जे भाशेन आमची शेपाय शेमाय आमकां शिकयतली आनी तांचे फाटल्यान आमी जेन्ना म्हणटाल्या तशेंच तुमी सगल्यांनी म्हजे फाटल्यान म्हणचें. जेसू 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 जेसू. शांतीची तुजो आमचे भितर. शांतीची तुजो आमचे भितर. जेजूक पळय आनी ह्या वेळार उगडास पयलींच तुजी ओळख जेजूची कशी जाली. What was your first encounter with Jesus?
कोणें तुका जेजू दाखयलो? भोव करून तुज्या शेपाय शेमाईन तुका जेजू कशे भाशेन दाखयलो? हाव वॉज जीसस इंट्रोड्यूस्ड टू यू? उगडास कर, तुज्या मनान हाड त्यो घडयो. ह्या वेळार आमच्या शेपाय शेमायक आमच्या दोळ्या मुखार हाडून जेजूच्या पांयाशी हाडून जाता जाल्यार आमच्या शेपाय शेमायन आमकां जेजू कसो दाखयलो, कोण म्हूण दाखयलो, कसल्या उपायांनी दाखयलो, हें व्हडल्या तड्यान आमी जेजू मुखार उगडास करुया, सांगुया. व्हडल्या तड्यान आमच्या शेपाय शेमायन जेजू म्हाका कसो दाखयलो, जेजू म्हाका कसो दिलो. According to Pope Francis, the grandparents are a textbook for their grandchildren. Saint Anne and Saint Joachim were praying for a child. So much so, they prayed that if they get a girl or a boy, they will offer her to the Lord. Saint Anne God delivered Mother Mary at an advanced stage. When she was 3 years, she offered her in the temple of the Lord. Our grandparents are supposed to be our spiritual guides. They are supposed to bless and pray for their grandchildren. Guide them according to the word of the Lord. Lord, make us good grandparents to our loving grandchild. Let him grow spiritually in your love and the fear of the Lord. Amen. Jesus, you are the sweetest name of all. Jesus, you always hear me where I go. Oh Jesus, you pick me up each time I fall. You are the sweetest name of all.
म्हजी शेपाय शेमाय एक खालते आनी ल्हानवीक जिवीत शैली. म्हजी दर एक बॅट तांकां खुशाल करता. They don't expect anything much from us. एक ल्हानशी बॅट. बाबा तूं केसो आहा? तुजें काम कशें चलता? हे ल्हान ल्हान प्रस्न जे घोडे आमकां दुसरी केन्नाच विचारिना वो दुसऱ्यांक केन्नाच आमचें पडोन वचूंक ना, पूण तांकां आमचो हुस्को. ती आमचे पासून मागताय. ती आमचें तें बरेंपण सोदताय. आमचो फुडार बरो उजवाडीक जावंक ती आशेताय. भोव मोगालो जेजू, आयच्या दिसा ही संदी घेवन हांव म्हजे शेपाय शेमाय दिनवासूंक सोदतां. तांचे पासत मागता. ताणें आमकां जायतें शिकयलां. जाणटी ती, जाणार ती. तांचे जानवाये उद्देशीं ताणें आमकां जायतें शिकयलां. भोव करून ल्हानवीक जिवीत जियेवपाक, खालती मनशां जावपाक. आनी तेच परी ल्हान ल्हान वस्तूंनी खुशालकाय सोदपाक. टू फायंड हॅपिनस इन स्मॉल थिंग्स. Jesus, you are the sweetest name of all. Jesus, you always hear me when I call. Oh Jesus, you pick me up each time I fall. You are the sweetest name of all. आवय बाबाय प्राण, शेमाय आनी शेपाय आमकां जिवितांत म्हत्वाची. एक शेमाय आपल्या जिवितांत आपलो नातू येता तेन्ना खुशाल जाता. नातवाक पळोवन खुशालकायेन ती उलयता, कित्याक आपलो पूत कसो तिका तो ल्हान आसलेलो दिसती पडटा. अशेंच म्हजे शेमाय सद्दां मिसाचे भेटेंत आमकां आंबडीत व्हरताली. आंबडून मिसाक या वाट लांबदीक आसली तरी आपल्या नातरांक घेवन मिसाक वेताली. मिसार चलता आसतना, जेजूक उबारता आसतना मागणें करूंक शिकयताली. भोव करून जेजूची कूड उबारता तेन्ना म्हणटाली, जेजू हो पळय आमचे पासत मेलो, तो आतां आमच्या काळजांत येतलो. जिवितान आपल्या वेळार करप, जिवितान सगळे डिसिप्लिनान वस्तू करप, ही आमकां आपल्या जिवितान ती शिकयताली. मुन्न्यो साबार कश्यो म्हणच्यो आनी त्यो उगडास कश्यो दवरच्यो ते ती शिकयताली. कोंकणी भास उदीक उलोवंक ती प्रोत्साह करताली. जिवितान आपल्या कोश्ट आसलेले सगळे आपल्या नातरांक बरे भाशेन सांगताली. कितेंय आपल्या लागीं आसा तें हाडून रोखडीच दिताली. जेजू ह्या सोबीत सुंदर वेळा खातीर तुका दिनवासतना सोंपल्या तिका सुर्गीचें सूख फावो कर.
आनी सगल्यांक सरकाराच्यान आमचे वयर आशिर्वाद घालून उदीक आमी जेन्ना आमच्या नातरांक पडयता तेन्ना जिवितांत देख जावं तांकां खुशालकाय दिवंक आमी बरेपण भोगलां तें तांकांय आमी दिवंक किरीत आमी तुजे लागीं मागता आनी हे देण्या खातीर तुका आमी दिनवासता. Jesus, how I love to praise your name. Jesus, you're still the first, the last, the same. Oh Jesus, you died and took away my shame. You are the sweetest name of all. मोगाळा जेजू, आजच्या दिसा पासत हांव तुका दिनवासता आनी आर्गां दिता. म्हज्या शापाय आनी शामाय पासत ल्हानूच आसतना म्हजो शापाय भायर पडला. हांवें चड मोग म्हज्या शापायचो चाकूंक ना, पूण म्हजी शामाय जायतो म्हजो मोग करी. आपल्याच्या पुता भाशे ती म्हजो मोग करताली आनी म्हणटाली, एकलोच म्हजो आपुलबायेचो नातू. ह्या नातवाक जायती बरी देख ती शिकयताली. खंयचोरी ती वचून, जावं बाजारांत, जावं पणजे, जावं बिचीचेर म्हाका घेवन वताली. कित्याक म्हजो नातू आपल्याच्या फुड्यान आसूंक जाय म्हणटाली. आनी सदांच ती म्हजो बरो मोग करताली. म्हाका मोगान कितें हांग हाडटाली आनी म्हजो असो मोग करताली. आनी सदांच तेज आनी मागणी आयमोरी करताली. आनी सदांच म्हाका घेवन ती आयमोरी तेज करताली. आनी म्हजी धाकटी भयण आसली. एका दिसा आयमोरी केल्या उपरांत हांवें खूब मोस्तेपणां केलीं आनी म्हजे भयणीक हांव चावयतालो. तेन्ना शामान ती बोडी काडली आनी 2 बोडयो मारल्यो म्हजेर आनी हांव रडलो. पूण ह्यो बोडयो मारल्यो खऱ्यो, पूण म्हज्या बऱ्यापणाक मारल्यो. आयज पासून त्या बोडयांचो म्हाका उगडास येता. ह्यो बोडयो म्हज्यो मारल्यो त्यो कित्याक? जरी तर त्यो बोडयो म्हज्यो पडूं नासल्यो, हांव घडयेक मोस्तेपणां करतलो आसलो, वो वायट रस्त्यान पावतलो आसलो. पूण ह्यो बोडयो मारल्यो त्यो म्हज्यो देखीक आनी आयज पासून बऱ्या रस्त्यान हांव चल्लां. सदांच म्हाका शामायचो आयज पर्यंत म्हाका उगडास येता. कित्याक हे बोडयेचो आयज बोडी पडली म्हूण हांव बऱ्या रस्त्यान चलूंक पावलो, बरो मोग अणभवूंक पावलो. हें सगळ्या तुज्या देण्या खातीर हांव तुका दिनवासता बापा. आयज ती सोंपोवन गेल्या, जायतीं वर्सां जालीं. कसलीय तिची चूक आसत जाल्यार तिका भोगसून सर्गेचें सूख तिका फाव करूं. एका दिसा ती जायती पिडेंत पडली आनी म्हाका म्हणून लागली, म्हज्या पुता बरो भुरगो जा, वायट त्यो संवयो सोड आनी एका दिसा तूं म्हजो जायतो उगडास करतलो आनी व्हड भुरगो जावन हांव देवा लागीं मागता. आनी निमाणें बेसां म्हाका दिलें.
थँक यू म्हज्या श्यामाक मागता चड आनी चड तिका देव बरें करूं सर्गीचें सूख तिका ध्यान फाव करूं खंय ती आयज पासून कश्ट वता जाल्यार ध्यान तिका भोगसूं म्हूण ह्या मागण्यान तिच्या पासत मागता आमीन. Jesus, you're the soon and coming King. Jesus, we need the love that you bring. Oh Jesus, we lift up our voices and sing. You're the sweetest name of all. शेपाय शेमायच्यो म्हज्यो जायत्यो यादी एक याद सदांच उरली. न्हयच फकत उगडास करूं पूण जिवितान सांबाळूं. जेन्ना ती आपले निमणे दीस कश्टवताली देवान दिलें देवान बेलें देवाचें नांव व्हड जावं. मरण लागीं पावलां म्हूण जाणा आसतनाय सदांच तोंडार हांसो, सदांच कॉमेडी, दूख आपल्या तोंडार दाखयनासतना. जोबाच्या पुस्तकांतलीं हीं उतरां जाल्यार परतून परतून म्हणटाली देवान दिलें देवान बेलें देवाचें नांव व्हड जावं. आनी हीच उतरां म्हणून सोंपूनय गेली. देवान दिलें देवान बेलें देवाचें नांव व्हड जावं. आयज पासून म्हज्या जिवितांत कितेंय वायट येयत जाल्यार कसलीय भिरांत येयत जाल्यार तोंडार हांसो धरून मनांतल्या मनान हीं उतरां देवान दिलें देवान बेलें देवाचें नांव व्हड जावं. हीं बरवशाचीं उतरां भिरांत पयस करतात. हीं बरवशाचीं उतरां नवी घोटाय दितात. हीं बरवशाचीं उतरां तोंडाचेर हांसो हाडटात. देवान दिलें देवान बेलें देवाचें नांव व्हड जावं. Jesus, you are the sweetest name of all. Jesus, you always hear me when I call. Oh Jesus, you pick me up each time I fall. You are the sweetest name of all. आमच्या शेपाय शेमायन आमकां शिकयल्ल्यो जायत्यो बऱ्यो वस्तू आसतल्यो. सगल्यो कडेन ह्या वेळार विचारूंक जायना. जायतीं बरेपणां तांचे कडल्यान आमी घेतल्या. जायतीं बरेपणां तांचे खातीर आमकां मेळ्ळ्या. ह्या सगल्या देण्या पासत आनी आमच्या शेपाय शेमायच्या जिविता पासत देवाक आर्गां दिवया, दिनवासुया, वाखाणुया. म्हज्या देवाक आर्गां दितलो, ताचें नांव सदांच वाखाणटलो. म्हज्या देवाक आर्गां दितलो,
देवाचें उतर आयकूंक आमच्या शेपाय शेमायन आमकां शिकयलां. थोडे फावटी ते आमकां म्हणटात देवाचें उतर वाचतात हात जोड, जॉइन युअर हँड्स अँड लिसन टू द वर्ड ऑफ गॉड. थोडे फावटी ताणें आमकां कडेन सांगलां तुजे दोळे धाम, शट युअर आयज अँड लिसन टू द वर्ड ऑफ गॉड. थोडे फावटी ताणी कडेन आमकां म्हणलां धिमीर रावन देवाचें उतर आयकूंक जाय. नील डावन अँड लिसन टू द वर्ड ऑफ गॉड. ह्या वेळार हें देवाचें उतर आमी आयकुया. जावं आमचे हात जोडून वा आमचे दोळे धांपून वो धिमीर रावन हें देवाचें उतर आमच्या कानार आनी आमच्या दोळ्यार सादुनी. Behold, the sower went forth to sow. And when he sowed, some seeds fell by the wayside, and the fowls came and devoured them up. Some fell upon stony places, where they had not much earth, and forthwith they sprung up, because they had no deepness of earth. And when the sun was up, they were scorched, and because they had no root, they withered away. And some fell among thorns, and the thorns sprung up and choked them. But other fell into good ground, and brought forth fruit. Some 100-fold, some 60-fold, some 30-fold. Who hath ears to hear, let him hear. Why speakest thou unto them in parables? Because it is given unto you to know the mysteries of the kingdom of heaven. But to them it is not given. For whosoever hath, to him shall be given, and he shall have more abundance. But whosoever hath not, from him shall be taken away, even that he hath. Therefore I speak to them in parables. Because they seeing, see not, and hearing they hear not, neither do they understand. And in them is fulfilled the prophecy of Esaias, which saith, by hearing ye shall hear, ye shall not understand. And seeing ye shall see, and shall not perceive. For this people's heart is waxed gross, and their ears are dull of hearing, and their eyes they have closed, lest at any time they should see with their eyes, and hear with their ears, and should understand with their hearts, and should be converted, and I should heal them. Blessed are your eyes, for they see, and your ears, for they hear. For verily I say unto you that many prophets and righteous men have desired to see those things which ye see, and have not seen them, and to hear those things which ye hear, and have not heard them. Hear ye therefore the parable of the sower. When anyone heareth the word of the kingdom, and understandeth it not, then cometh the wicked one, and catcheth away that which was sown in his heart. This is he which receives seed by the wayside. But he that received the seed into stony places, the same is he that heareth the word, and anon with joy receiveth it. Yet hath he not root in himself, but dureth for a while. For when tribulation or persecution ariseth because of the word, by and by he is offended. He also that receives seed among the thorns is he that heareth the word, and the care of this world and deceitfulness of riches choke the word, and he becometh unfruitful.
But he that receives seed into the good ground is he that heareth the word and understandeth it, which also beareth fruit, and bringeth forth some 100-fold, some 60, some 30. वोप्याची वपा आमच्या शेपाय शेमाईक आनी आमच्या संबंधाक कशी लागता गाय उगीच रावन नियाळ करूया. शेपाय शेमाय कसलें मी आमचे भितर ओपलां, कशें तें किल्लोलां आनी आयज तेंच देवाचें उतर आयकून हांव कसो आसा. दुबावविरेन आमच्या शेपाय शेमाईन आमकां वेगवेगळे तरेन देवाचें उतर दिलां. देवाचें उतर आमचे भितर रिगयलां. आमच्या शेपाय शेमाईन आमी देवा सारकीं वो देवाचीं भुरगीं जावचें म्हूण आपल्या काळजा मनान जायते फावटी मागलां. कसली माती हांव जालां. जशें ही वेगवेगळे तरेची माती वेगळे वेगळे तरेन फळां दिता. तुजी फळां कसली, तुजी फुलां कसली. Are you giving what you are supposed to give? Give to your faith. Give to your duty. Give to those whom you are not related at all. Give. थोडी पावटी घडी आमी असली माती जाल्या जे आमच्या शेपाय शेमाईन तोंड उगडल्यार पासून आमकां राग येता. दे आउटडेटेड, कॅनॉट बी टॉलरेटेड. ते उलयता ती सोंसपाचें न्हू. आयकोनूय पळयोनूय शेपाय शेमाईचें आयकून निबोर जाला.
थोडी पावटी म्हजी शेपाय शेमाय सांगतात ती खरें ते सारकें उलयतात हें हांव जाणा, पण खाट्यांनी भिस्पलां वेगवेगळे तरेचे कांटे कुटे. थोडी पावटी बरी मनशां, हांव कांटो जाला काय, हांव फातर जाला काय. थोडी पावटी उर्बा जाय ती आमच्या आवय बापायच्या उतरांनी तांकां दाखोवपाक घुडे हांवें खंय म्हणलां. थोडी पावटी तांकां दाखोवपाक केलां, पण म्हज्याच भितर कांयच पाडां येवंक ना. The things are becoming mechanical. आमच्या भुरग्यांक कसलें जाय काय, जी कोण आपल्या आवय बाबायचें आयकतात भोव करून ती जेन्ना देवीक वस्तू सांगतात तेन्ना ते करतात, तांकां आशिर्वाद खूब. होच आशिर्वाद आमकां सगल्यांक फावो. सांजोकीची आनी सांतानाची नात्रां, कित्याक जेसून आपली आवय आमची आवय करून दिल्या त्या कुर्सार हांव ह्या वेळार माग बरी जमीन जावं. जायते पावटी असले सयेक आमकां मेळ्ळ्या बरी जमीन जावं, वेगवेगळे पद्दतीन वेगवेगळे डिग्रीन. घडयांचो उगडास कर जेन्ना तूं बरो जालाय बरें जालाय, यू हॅव डन गूड. बाग्योन जोकी बाग्योन आनाची परब आयच्या दिसा जेन्ना आमी मनयल्या, सगल्या आमच्या शेपाय शेमाय पासत आमी मागलां, तांचेर आशिर्वाद आमी मागला. आमचे पासत जें जें काम ती करतात तें सफळ करून आमी मागला. निमणो आशिर्वाद दिवंक आमी तयार जावया. मागुया बापा लागीं, शेपाय शेमायचे मजतीन मागुया. ती घडी जिवी आसात वा ती घडी संवसारांत वतरल्या परवा ना, तांचे विणवणेन माग. तुजे हात जोड, तुजे दोळे बंद कर आनी माग, फकत माग. खेरीत भाशेन आमच्या मागणी उबारता आसतना सगळीं शेपाय शेमाय जी बरी ना, भलायकी बिगडलेली आसा, वो अंथरुणार आसा, वो पिडेक सांपडलेली आसात, ह्या सगल्या आमच्या शेपाय शेमायक पिकोवणीचो हात लाय म्हूण मागुया. सगले तरेच्या वायटांतली तांकां निवार दी. तशेंच जायतीं चिंतनां आवडे उतरां ह्या आमच्या आवय बापायच्या तोंडार आनी मनांत आसा, थोडे फावटी भायर काडूंक जायना. आनी आमच्याच आवय बापाय बराबर आमच्या शेपाय शेमाय
आमकां मागणें करूंक शिकयला. आमचे हात आमचे मुखार उक्ते करून हे मागणे आमी उबारले. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र आसा, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आसा आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां गाडी पडूंक दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आसा आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आसा आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. एक वो पिवो गेल्लो, शिव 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 बी शिवरायले, शिंपडायले बी वाटेर पडले, सुकण्यानी येवं केले, सुकण्यानी येवं केले, एक वो पिवो गेल्लो, शिव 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 बी शिवरायले, शिवरायले बी कोल्टी जमणीर पडले, वतान ते सुकले, वतान ते सुकले, एक वो पिवो गेल्लो, शिव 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 बी शिवरायले, शिवरायले बी कांट्यानी पडले, कांट्यानी चिड्डायले, कांट्यानी चिड्डायले, सदैव जावं देव, सदैव जावं देवाचें बो पवित्र नांव, सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव जावं जेजूचें नांव, सदैव जावं जेजूचें बो पवित्र काळीज, सदैव जावं जेजूचें बो मोडीक रोगोत,
सदैव जावं जेजू बो पवित्र आनी साक्रामेंतांत आल्तारा वेल्या सदैव जावं जेजू बो पवित्र साक्रामेंता आल्तारा सदैव जावं देव आत्मो सांत बुजवंडार सदैव जावं देव आत्मो सांत बुजवंडार सदैव जावं देवाची माय बोबा घेवन तांकवार मरी सदैव जावं देवाची माय आनी बोबा घेवन तांकवार मरी सदैव जावं मारयेचो पवित्र आनी कोतावीन गोर संभोव सदैव जावं मारयेचो पवित्र आनी कोतावीन गोर संभोव सदैव जावं मारयेचे उनोदवोन कुडी आत्म्या सयत स्वर्गावरण सदैव जावं मारयेचे उनोदवोन कुडी आत्म्या सयत स्वर्गावरण सदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय सदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय सदैव जावं भाग्योन सुसे मारयेचो बो निर्मोळ पोती सदैव जावं भाग्यवान सुसे मारयेचो बो निर्मळ पोती सदैव जावं देव ताच्या बोडव्या आनी भोगतांताय सदैव जावं देव ताच्या बोडव्या आनी भोगतांताय Shoo, shoo, be shoo, raile. Shoo, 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 be shoo, raile. Shoo, raile, be bore zomnir polle. Shoo, raile, bore zomnir polle. Upot big dile. Upot big dile. Upot big dile. Upot big dile.